Praise the Lord, Alleluia. Farada chiramu chetalo bartaun, kinta oneta muzoadar, serespirata oneta muzoadar. 2 years back, दोन वर्ष पयल्या ना पर्स जाल म्हणले एक प्रोग्राम जाल्ले प्रेस एंड वर्शिप तर फर्स्ट टाइम मी आराधना जॉइन जाल्ली त्या टाइम म्हाका नीट एग्जाम आसली म्हणजे जस्ट बोर्ड्स जाल्ले मात PUCचे आनी हांव मागूंक खायल्या ना म्हाका मस्त बरें लागलें आनी हांवें म्हजे एक फ्रेंड आले जैन ताका विचारलें इज इट लायक दीस एवरी डे आनी शी टोल्ड येस सदां थर्सडे प्रेस एंड वर्शिप आसता म्हाका खुशी जाली आनी दाडा एकादाला येतो ना मागण्याक सो हांवें ते कंटिन्यू केले म्हणजे एग्जाम्स जाले उपरांत हांव येवंक सुरू केले ते मागण्या आनी ते मागना येताला पर्सनल प्रोग्राम येताला ब्रदर एलियासान एक म्हणलें थोड्या युवर्सांक बेन दिसता म्हण आनी तांतली हांव एक आसली हांवें ते क्लेम केल्लें ते देव गूण करता जीसस इज हिलींग यू म्हाका जाल्यार बेन दिसतालें लायक आय लूज सम वन की वस्त येता म्हणटाना मम्मी दाडीक हांव सर बाय बाय म्हणचें या टेक केअर ते म्हाका एक बेन आहलें भितरल्यान आनी उलोवंक येता आय कॅन नो आय हॅव कॉन्फिडन्स आय कॅन स्पीक बट तें बेन आहलें भितरल्यान ते गुण जाला आतां लायक आतां हांव सदां कॉलेजी घेताना म्हाका ते बेन आनी फियर ऑफ लुजींग हॅज गॉन ते बेन दिसना आतां राती कितले वेळार हांव चल येवंक दॅट फियर ऑफ लुजींग हॅज गॉन प्रेज टू जीसस तशेंच म्हजी दुसरी साक जावन आसा ते टायमार म्हजी नीट एग्जाम जाल्ली आनी घरा स्कोर पळयताना म्हाका बेन दिसलें बिकॉज तूं स्कोर येता गी ना नीट पास जाता गी ना गी म्हणून तर तितलें हें आहलें बिकॉज ती एग्जाम टफ आसता पुरो सांग कोत्ता प्रकार आनी म्हाका एक सपन आहलें लायक आय हॅव टू स्टडी इन मेडिकल फील्ड म्हाका मेडिकल फील्डान वचूंक जाय म्हणून एक सपन आसा पूण ते नीटाचे रिजल्ट येवचे पयलीं मस्त भियेली आनी लायक अल्टरनेट प्लॅन करूंक सुरू केलें आय गो फॉर दीस फिजिओथेरपीक येता नाटलां रेडिओलॉजीक येता म्हणून ते मस्त चिंतूंक सुरू केलें हांवें आनी बिकॉज यू हॅव टू हॅव प्लॅन बी तुका फ्युचर मस्त सेक्युअर करचें पडटा आनी ते जाल्यार एक चिंतलें आमी की येवन न्ही हांव एक वर्स ड्रॉप कान येता म्हणून नीटाचे रिजल्ट आयले रिजल्ट बरें आहले पूण ते MBBS गव्हर्मेंट सिटा खातीर ते पावनासले दे वॉज एक इल्ले 100 मार्क्स मेळ्ळ्यार म्हाका जाता आहलें हांवें चिंतलें वर न्ही हांव एक वर्स ट्राय करता सागून हांव कावन्सिलिंगाक घालून नासलें म्हजें हें सो हांव ताका वेट करनासली आय डोंट नो समथींग हॅपन काली जालें हांव ते देसारा मागण्याक आयिल्ली त्या टायम आनी हांवें चिंतलें घालीचें की नाका हांवें एक वर्स वेट करीचें की म्हणून ते मस्त एक हें आहलें फियर म्हणून हांव बट सेल्फ डावट आयिल्लो म्हजे वयर की एक वर्स डिटर्मिनेशन हांव दिवता गी ना गी म्हणून सेम सब्जेक्ट पडटा शिकचें म्हणून आनी ते एक वर्स एक जिनियस एक वर्स हांव वेस्ट करूंक जायनासल्यार की म्हणी हांवें ते प्लॅन ड्रॉप केले आनी नेक्स्ट वीक हांव थर्सडे नेक्स्ट वीक हांव मम्मी हेतूक एडमिशना म्हणून गेल्ली हांव रेडिओलॉजी शिकता म्हणून ते एक डॉक्टराचें सपन तीन तुरलें बरें जालें म्हाका बिकॉज ते नेम ते डॉक्टर म्हाका मोगाचें म्हणून बगलें बिकॉज ते ल्हानपण एक सपन म्हजें हांव एडमिशनाक गेली फिजिओथेरपी रेडिओलॉजीक आनी ते एडमिशन जावचे पयलें म्हाका फोन आयलें की तांणी म्हाका सांगलें की आमचे हांगा डेंटल सीट्स आसा तुमी कावन्सिलिंगा थ्रू येवेत तुमचे स्कोर बरे आसात डेंटल सीटा खातीर आय डोंट नो वॉट हॅपन हांव ती पाटी आयली तितून एडमिशनाचे फॉर्म आमी काडूं ना पाटी आयली मम्मी दाडा कॉल केलें अशें अशें आसा की हांव ते बसली एका जाग्यार आनी जस्ट प्रेज द लॉर्ड म्हणून सांगलें हांवें आय वॉज लायक जिसू तुका घालें जाय तूं करता यू हॅव प्लॅन्ड माय लायफ ऑलवेज बिकॉज म्हजी लायफ तशी आसली हांवें खंय म्हणूं ना आनी हांवें जस्ट मम्मीक म्हणलें तुका खुशी बगूंक खागे हांव शिकल्यार मम्मी म्हणलें तें तुजी जिणी म्हणून सांगलें दादा कडेन हांव फोना उरलेली हांव ते ऑफिसांत येताली कोड्याल येताली हांव दादा कडेन फोना उरलेली आनी दादा हांवें तें तुजी खुशी म्हणून सांगलें दादान हांवें जस्ट म्हणलें प्रेज द लॉर्ड आनी हांव म्हणलें म्हाका शिकता म्हणून सांगलें आय विल गो फॉर BDS हांव वेट केलें आनी कावन्सिलिंगाक घालें म्हजें हें ते मस्त वेट तांतूय बेन दिसून आसलें की मेळटा गी ना गी म्हणून ऑलमोस्ट 5-6 मंथ्स लागतात आनी म्हजे दुसरी क्लासमेट सांग ती कॉलेजीक पळयताना बिकॉज आमचें ते लेट जाता कावन्सिलिंग ते एक फियर चड चडलें आय यूज टू गो इन दॅट फ्रेज की हांव घरांत भायर येनासलें ओली मागना थोडे बटी येताली आनी ते हें आहलें हांव सदां बेसतालें मागण्याक येवंक सुरू केलें मागीर एवरी थर्सडे हॅज टू कम आनी हांव मुखार बसनासली बाटी बसताली बिकॉज ते हें आहलें लायक आय हॅव टू प्रे सायडंटली लायक प्लीज म्हाका ते एक सीट मेळ्ळो न्ही म्हणजे ते एक सपन आसा जेसू प्लीज यू नो दॅट आनी ते म्हाका फावो जालें आय जॉयन द कॉलेज नोव्हेंबरान म्हाका ते एक सीट फावो जाली ती मस्त प्रायवेट सीट एक्सपेन्सीव सीट मेळ्ळा म्हाका आय गॉट अ मेरिट सीट आनी ते एक एजाब म्हणून जालें म्हज्या जिणेंत आय थँक जीसस प्रेज टू जीसस आनी तशेंच म्हज्या रायट हँडांत म्हाका स्ट्रेन जाल्ले ड्युरींग माय सेकंड PU एग्जाम्स ड्युरेशनांत ते स्ट्रेन इतले पेनफूल आहलें की ते कांय दिसाना खाय ना जस्ट स्ट्रेन ओवर हियर आनी ते रेडिएटींग पेन आहलें आना मसो पेन पावता रातीक न्हिदूंक जायनासलें तितलें जोर पेन आनी ते कांय न्ही म्हूण सांगलें इट्स नॉट अ फिजिकल इंजुरी न्ही म्हूण सांगिल्लें म्हाका डॉक्टरान हांवें कोड्याली केल्या एग्जाम टायमार आय डोंट नो मिराकल बरी सांगय ते एग्जाम टायमार एक दीस तो पेन येवना
मम्मी सदांय मागताली एक दीस पेन येवन असो एग्जाम टायमार येवन हांवें तें इंटेंशन घाल्लें कदालें की जेसू तो म्हजो हात गुण कर म्हणून आनी ब्रदर एलियासान कदालें म्हणटा कोणाक किंग healing prayer जावन आसा कदालें मागताली ऑलमोस्ट 1 year जावं खायलें म्हाका एक्चुअली ती पेन ना आनी की इट हॅज हील्ड कंप्लिटली तशेंच हांव मुळकी रेतीरेक गेल्ली तेदाला बसार सीट नासली म्हणून हांव आय हॅड सॅट इन दॅट लास्ट सीट ते टायरा वयर सीट आसता ते बस जंप जाले आनी ते म्हाका मंड्याक लागले फस्ट एक इतले बरें फोर्सफूल जंप आसलो की हंपा वयर ते पाट येयली दूख पडली हांव घरा मम्मीक सांगून आतां तिका गोत्तू ना हांवें तिका सांगून ना तिका टेन्शन जाता म्हणून हांव भियेली की ते आतां पेन जाता सुरू जाता आनी ते इन्सिडंट्स हांवें आयकल्यान इवन आय मीन मेडिकल फील्ड ते आयकलां हांवें पूण हांव भियेली नेक्स्ट थर्सडे हांव इल्ले एक हफ्तो ती पेन इल्ली आहली हांव थर्सडे मागना दॅट इंटेंशन हॅड पुट वन्स अगेन तेदाले ते हील जाले विथआउट नो मेडिकेशन नथींग हांव खाये पुसून ना prayer and your little bit of consciousness heals everything ते एक मुझे heals जाल्यार thank you Jesus आनी तशें मुझे मम्मीची टेस्टिमनी आसा आमची घरचे एक इंटेंशन आहले तेय जेजून आमकां फावो केलां आनी समर सिजनांत उदकाचे एक चोर इशू जाल्ले उदक बरें येतालें बट स्टील देर वॉज अ प्रॉब्लेम आमकां बेन दिसलें की आनी काय जावं का म्हणून पूण तेय जेजून संपून तालांनी आनी क्लीन उदक आमकां पत्ता ती देवान फावो केलें विदाउट एनीथींग आमी काय पंप हें करूंक वचून आमी बोरवेलाचे पायप चेंज करून काय करूंक वचून मुस्तान सांगलें चेंज करा म्हूण वी डिडंट डू दॅट आनी ते आमकां क्लीन उदक फावो जाल्यार ताकाय आमी देवाक थँक्यू म्हणटा दॅट इज ऑल्सो माय इंटेंशन तशेंच ऑलमोस्ट 2 years पयलें 2023 तर म्हज्या दादाक हुशार नासलें आमी टेस्टाक पूण गेल्या डॉक्टरान खाय न्ही म्हूण सांगलें कोड्याल पूण एक दीस रातीक चड हुशार येनासलें पेन जातालें पोटा कडेन पुरो ताका बर्ननेस जाताली चस्ता कडेन हांवें म्हणलें दादाक हांव डॉक्टरा कडेन आतां ऑलमोस्ट 7 जाल्ली डॉक्टर आसना तेदा लेकीन हांव गेल्ली थंय हॉस्पिटल सामी एक सांगलें एक बोगलें की या म्हणून ब्लड टेस्ट केले आनी वी फावंड आउट दॅट इल्ले दीस लेट जाल्यार ते निमोनिया कॉज जाताले आनी ते मस्तू कश्ट जाताले दादाक संपूर्ण तरान गूण केल्याक आफ्टर ही हॅज नॉट गॉट एनीथींग ते संपूर्ण तरान गूण जाला ताजे खातीर हांव सोम्या जेजू करगान दिता आनी म्हज्या लायफान मस्तू मिराकल्स जाला कंप्लीट मिराकल्स हांव कशें आसा दॅट इज ऑल जीसस आनी म्हज्या मम्मी तारीख हांव थँक्यू ताणें आमकां कद्दाले मागण्याक वसा आनी ते स्पिरिच्युअलिटी आमच्या मम्मी दारीन आमच्या ती घाला ती येता तशें आमकां आपूण हाडटात आनी आतां एज अ यूथ आय एम कमींग बिकॉज समवेर दे आर ऑल्सो सपोर्टींग माय इंटेंशन्स सो तांकांय थँक्यू तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा फादर ऑनिल तुमी ऑर्गनायज केल्ल्याक तुमकां थँक्यू फादर तशेंच ब्रदर एलियास एंड टीम आय थँकफूल बिकॉज आमी गल्फांत आसतना आमचे मागणे आसताले गल्फ कंट्रीज कुवेटान आमी कुवेटान हाडली इल्लें तशें आमकां गोत्ताय मागणे कितलें बरें आसता आनी फॉर यूथ दीस इज समथींग व्हेरी नायस प्रेज एंड वर्शीप इज ऑलवेज वीच वी लव थँक्यू सो मच